लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेले वाचप. आवेसवर 24. तंबूतल्या दिवळ्यांक जैतुनाचे शुद्ध तेल हाडच्या विशीं इस्रायल पोरजेक हुकूम दिवच्याक सर्वेस्परान मोइजेसाक सांगलें. ह्यो दिवल्यो थारायलोल्या वेळार पेटलोल्यो आसूंक जाय. दर सांजे आरोन त्यो पेटयतलो आनी सकाळीं पर्यान त्यो पेटलोल्यो आसतल्यो. दिवळ्यो भोव पवित्र जाग्या भायर कोराराचे आर्क पेटे मुखार पड्डो आसा त्या भायर त्यो आसतल्यो. पिणकेचे पिणकेक हे पाळूंक जाय. पूर्ण भांगाराच्या दिव्यास्थानार दवरलेल्यो आसात त्यो सगळ्यो दिवल्यो आरोन पेटयतलो, पालयतलो आनी तांचो परामोस करतलो. गंवाचें पीठ घे आनी ताचे 12 उंडे भाज. दर एकाचें वजन एफाची 2 दोसकां. 2 वळींनी 6 एके वळीन. ते दवर पूर्ण भांगाराची पाटी मारलोल्या मेजार. सर्वेस्पराच्या तंबूत एके वळीन इल्लो धूप दवर. ही ओंबेटेक एक कुरू कशी जावन आसतली. सदाकाल सोनवाराच्या सोनवारा सर्वेस्पराच्या फुड्यांत हे उंडे घालूंक जाय. सर्व काळाक हो इस्रायेलाक कायदो. हे उंडे मागीर आरोन आनी ताचे सोस्तीचे आनी तांणी ते पवित्र जाग्यार खावंक जाय, कित्याक ते सर्वेस्पराक भेटयलोल्या भोव पवित्र ओम अर्पणाचो याजनीकांचो वांटो. एक मनीस आसलो. बापूय ताचो इजिप्तांतलो आनी आवय इस्रायल पोरजेंतली. तिचें नांव शेलोमीत. दान कुळयेंतल्या दिब्रीची धूव. मैदानार हो मनीस एका इस्रायल मनशा कडेन झगडलो. ह्या झगड्यामध्ये ताणें सर्वेस्पराक शिराप घालो. म्हणटच ताका मोइजेसाच्या फुड्यांत व्हेलो आनी एका राखणदाराच्या ताब्यांत करून सर्वेस्पर ताका कितें करचें तें सांगत म्हूण रावले. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, ताका मैदाना भायर व्हरात. जाणीं हो शिराप घालतना आयकलां तांणी स्वताक गवाय दिवच्याक ह्या मनशाचे तकलेर हात दवरचे आनी मागीर सगळी पोरजां ताका फातरावन मारतली. उपरांत इस्रायल पोरजेक सांग की देवाक शिराप घालता ताणें ताचो परिणाम भोगूंक जाय आनी ताका मरण फावो. इस्रायल पोरजेंतलो वो हांचे मदें जियेतलो पोरको मनीस सर्वेस्पराक शिराप घालता ताका सगळे पोरजेन फातरावन मारचो. मनशाक जिवेशी मारता ताचो जीव काडचो आनी दुसऱ्याचे मनजातीक मारता ताणें तिचे बदलेक दुसरी दिवंक जाय. मुणगे जीव जिवान फारीक करचो. कोणूय दुसऱ्याक दुखयता ताका त्याच मापान तशेंच करचें. एक हाड मोडटल्याक ताचेंय एक हाड मोडचें. दोळो फोडटल्याचो एक दोळो फोडचो. एक दांत उडयतल्याचो एक दांत उडोवचो.
जो दुसऱ्याक मार दिता ताकाय तोच मार दिवचो। मनजातीक मारतल्यान तिचे बदलेक दुसरी दिवची, पूण मनशाचो जीव काडटा ताचोय जीव काडचो। हो कायदो तुमकां सगळ्यांक लागता। इस्रायलाक तसो हांचे मदें जियेतल्या पोरक्या लोकांक, कित्याक हांव तुमचो सर्वेस्पर। मोइजेसान सांगलोलें तें आयकून इस्रायल परजेन ह्या मनशाक मैदाना भायर व्हेलो आनी ताका फातरावन मारलो। तर इस्रायल परजेन सर्वेस्परान मोइजेसाक फर्मायलोलें तशें केलें।